देव बोडगेश्वर संस्थांचो अध्यक्ष आता आमचे ज्येष्ठ पेडणेकर श्याम सुंदर पेडणेकर सांगले की आमचे वार्षिक पद्धती प्रमाणे श्रावणी रविवार हे आम्ही साजरे करता, वर्सान वर्स साजरे करता। त्याप्रमाणे ह्या वर्साक सुद्दां आमचे 4 श्रावण येयल्लेले आसा, रविवार श्रावण येयल्लेले आसा आनी ते साजरे करपाक म्हणजे आमी आमचे महाजन आहा तांकां आमी चान्स दिता, म्हणजे 5 पुजा जाता आनी त्या 5 पुजेक आमी प्रत्येक जो आमचो जो महाजन आसा पळय तांकां आमी बसयता। ह्या 27 जुलय पासून स्टार्ट जाता आनी ते 17 ऑगस्ट म्हणजे चवथो लास्ट जो आसा संडे तो 17 ऑगस्टाक आसा। आनी त्या पयलो जो आसा पर्वजन आमी सुरू करता 27 जुलयाक, तो कार्यक्रम आसा पळय तितून 5 जाण महाजन बसतले आनी सत्यनारायणाची पुजा जातली आनी मागीर सत्यनारायणाची पुजा जाल्या नंतर 1 वाजता आमचो महाप्रसाद आसतलो आनी तो महाप्रसाद म्हाका सांगपाक दिसता की सगळे महाजन तशेंच म्हापशेकार आनी सभोंवतणी आमचे आसा पळय त्या सगळ्यांनी येवचे आनी प्रत्येकान तीर्थप्रसाद आनी महाप्रसादाचो लाभ घेवचो। आता पयलो श्रावणी जो रविवार आसा पळय ते मागीर सांजचे आमचे प्रोग्राम आसा आनी ते 2 प्रोग्राम थेयल्लेले आसा आनी पयलो प्रोग्राम आहा तो नाट्य संगीत आनी ते श्रावण संध्या म्हणून नाट्य संगीत आनी भक्ती रसाची संगीत आसा आनी ते सादर करते आसा कलाकार आसा पळय गायक ओंकार च्यारी मागीर दिप्ती गांवस हे पयलो कार्यक्रम जातलो पळय तो 5 वाजता आसा आनी दुसरो कार्यक्रम संध्याकाळी 7 वाजता, म्हणजे प्रत्येक हेका 2 कार्यक्रम आहा, एक 5 वाजता आनी एक 7 वाजता। तो दुसरो आसा पळय तो म्हणजे भजनाचो कार्यक्रम आसा आनी तो सादर करतले पांडुरंग रावळ आनी तेचे साथीदार। म्हाका सगळ्या महाजनांक विनंती करता, तशेंच आमचे म्हापशेकारांकूय विनंती करता, तशेंच आमचे आजूबाजू जितके काणका पर्रा हे जे आसा महाजन पळय तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी मुद्दम महाप्रसादाक येवचे, पुजेचो हे घेवचो तीर्थप्रसादाचो लाभ घेवचो आनी सांजचे प्रोग्राम जे आसा पळय त्या प्रोग्रामाक येवचे। कारण प्रोग्राम करता आमी मुद्दम लोकां खातीर प्रोग्राम करता, कारण प्रोग्रामाक हे कलाकार येतले आनी जर प्रेक्षक ना जाल्यार तांकां उत्साह येना, म्हणून त्या खातीर हांव सगळ्या महाजनांक रिक्वेस्ट करता, म्हापशेकारांक रिक्वेस्ट करता की 2 प्रोग्राम आसा त्या प्रोग्रामाक मुद्दम येवचे आनी आमचे जे कलाकार आसा हे आसा पळय पांडुरंग रावळ आसा मागीर ओंकार च्यारी आसा हांकां प्रोत्साहन दिवचें, कित्याक तांकां जसो प्लॅटफॉर्म गावता तशें प्रेक्षकाची साथ जावंक जाय, कारण तांकांय मागीर उमेद येता कार्यक्रम करपाक। हो जालो आमचो पयलो कार्यक्रम 27 तारखेक, दुसरो मागीर सांगता आनी दुसरो मागीर दुसरो आमचो जो श्रावणी रविवार आसा पळय तो 3 ऑगस्टाक आसा। कार्यक्रम तसोच आसतलो, प्रत्येक हेका 5 महाजन जोडपी आसा पळय ती पुजेक बसतली आनी तसोच कार्यक्रम जाल्या नंतर मागीर पुजा जाल्या नंतर तीर्थप्रसाद मागीर महाप्रसाद आसा आनी परत 2 प्रोग्राम आसा आनी तो दुसरो प्रोग्राम आसा तो 5 वाजता आसा पळय तो नृत्य मार्ग शास्त्रीय भरतनाट्यम म्हणून आसा आनी ते सादर करता श्वेता शेडगांवकर व साथी ही मोरजीची कलाकार आहा आनी तो जातलो प्रोग्राम 5 सुरू जातलो। दुसरो प्रोग्राम आसा पळय तो रातचो 7 आसा आनी तेतून तो भजनी कार्यक्रम आसा, भजन सादरीकरण जातले आनी तेतून गायक आसा पळय तो प्रदीप च्यारी, हेमंत च्यारी आनी सत्यनारायण कलंगूटकर आनी मागीर तबला रेवडकर आसा दीपतेज रेवडकर, मागीर पकवाज सत्यम नाईक आनी हार्मोनियम राजेंद्र काणकोणकर आसा। हे हांवें तुमकां फक्त 27 आनी दिनांक रविवार 3 ऑगस्टाचो कार्यक्रम सांगलेलो आहा। फुडले जे कार्यक्रम आसा पळय तो आमचो सेक्रेटरी सुशांत गांवकर आसा पळय तो तुमकां सविस्तर म्हायती दितलो। जय बोडगेश्वर, हांव सुशांत गांवकर ह्या देवस्थानाचो सेक्रेटरी। दोतोरान आमच्या अध्यक्षान तुमकां 2 रविवाराचे प्रोग्राम सांगलेले आहे। दोनूय रविवार प्रोग्राम आहा ते नामवंत आसा, पांडुरंग रावळ, तुकाराम बिटे गोवेकर, श्वेता शेडगांवकर हेजो
आणि मागीर तिसरो आसा तो पकवास सत्यम नाईक प्रदीप च्यारी हे बरे प्रोग्राम आसा सगळ्या महाजनांनी लोकांनी येवचे. आता तिसऱ्या श्रावणी रविवार आमी पद्दती प्रमाणे 5 महाजन पुजेक बसतले. सकाळची 10 पुजा सुरू जातली. 10 ते मागीर एकाक आमचो महाप्रसाद आसतलो. तर सगळ्यांनी भक्तांनी पुजेचो तीर्थप्रसाद घेवचो, महाप्रसादाक रावचे. आणि जे सच्चे प्रमाणे सांजे 5 एक आमचो अभंग वाणी म्हणून हो प्रोग्राम इतलो बरो प्रोग्राम आसा तो सगळ्यांक हांव विनंती करता मुद्दम येवन प्रोग्राम पळोवचो. स्पेशली हेचो बासुरी वाजयता पळय साहित्यात वराडकर हो बरो भुरगो, परफॉर्मन्सूय बरो आहा तेजो. गायक वरद आलोलनेकर, दिव्याचारी हे कलाकार पळोवपा सारके. सो सगळ्या महाजनांक एक विनंती आसा हो प्रोग्राम मुद्दम येवन पळोवचो 10 ऑगस्ट सांजे 5. मागीर दुसरो प्रोग्राम आहा तो आमचो 7 आसा भजनाचो कार्यक्रम. तेतून तो गणेश पार्सेकर गायक, पांडुरंग राऊळ, विठ्ठल शिरोडकर, हार्मोनियम निलेश गोवेकर, तबला निशिकांत कलंगूटकर, पकवाज प्रसाद कलंगूटकर हे बरे परफॉर्मर, बरे कलाकार. सो सगळ्यांक महाजनांक म्हणटा हो तिसऱ्या श्रावणाचो तेंच्यांनी लाभ घेवचो प्रोग्रामाचो. आणि भरगच आमच्या अध्यक्षान सांगल्या प्रमाणे लोकांनी म्हणजे चड लोकांनी येवचे आनी तांकां उत्साह वाडोवपाचो प्रोग्रामाचो. कित्याक जेन्ना कलाकाराक फुडें दिसता पळय लोक तेन्ना तेंचे भितरली कला आसा पळय ती आनी 200% भायर येता. सो सगळ्यांनी येवचो लाभ घेवचे. चवथो श्रावणी रविवार आसा तो आमचो 17 ऑगस्ट. सच्चे प्रमाणे 5 महाजन पुजेक बसतले जोडप्यांनी. सकाळी 10 पुजा जातली, एकाक महाप्रसाद. आणि सांगपाचें म्हणल्यार ह्या दिसा 17 ऑगस्टाक 5 प्रोग्राम आहा पळय संगीत संध्या. हो संगीत संध्या प्रोग्राम आसा आमचो म्हापशेकारांचो. एक देश किल्लेकर म्हणजे चलो आसा मंथन किल्लेकर. हो बरो फेमस जाला, बरो गायक. तेजे सच्चे प्रमाणे 5 महाजन पुजेक बसतले जोडप्यांनी. सकाळी 10 पुजा जातली, एकाक महाप्रसाद. आणि सांगपाचें म्हणल्यार ह्या दिसा 17 ऑगस्टाक 5 प्रोग्राम आहा पळय संगीत संध्या. हो संगीत संध्या प्रोग्राम आसा आमचो म्हापशेकारांचो. एक देश किल्लेकर म्हणजे चलो आसा मंथन किल्लेकर. हो बरो फेमस जाला, बरो गायक. तेजे साथीदार आहा प्रेमनाथ पाळणी, हार्मोनियम शरद पाळणी, तबला विकास नायक आणि मंजेरी संजय रेडकर. हो प्रोग्राम लोक आमकां मुद्दम रिक्वेस्ट करता बाबा हेजो प्रोग्राम दवरचो. कित्याक इतलो बरो कलाकार आसा तो सगळ्यांनी ह्या प्रोग्रामाचो लाभ घेवचो. आणि 7 प्रोग्राम आसा तो सांजचो भक्तिरंग हो गोंयांतील नामवंत कलाकारांचो भजनी प्रोग्राम आसा. सो हे 4 आयताराचो आमचो प्रोग्राम आमचो आसा. सो हो आमी फाल्यां ऑफिशियली पेपरार घालतले, सर्क्युलेट केला सोशल मिडियाचेर. सो सगळ्यांनी येवचे, हो प्रोग्रामाचो लाभ घेवचो. सकाळची 10 पुजा, एकाक महाप्रसाद जातलो आणि सांजचे 2 प्रोग्राम जातले. सो नमस्कार. म्हाका दिसता अध्यक्ष आणि सगळे आमची कमिटी मेंबर्स तेंच्यांनी श्रावण जो सुरू जातलो त्याच्या प्रमाणे सगळ्यांक सांगलेले आहा. म्हापशेकारांक तशेंच आमचे सगळे नेबरींग म्हणूं येता आमचे बोडगेश्वराचे, तशेंच बोडगेश्वराक मानपी राखणदार सगळ्या भक्तांक विनंती करता की येता त्या श्रावणाच्यान पयलो श्रावण तो लास्ट श्रावण मुजरत येवचे, कलाकारांची उर्बा वाडोवची आणि देवाचो आशिर्वाद घेवन जो आमचो महाप्रसाद आसता त्याचो लाभ घेवचो. तशेंच प्रत्येक कमिटी मेंबरा कडल्यान सगळ्यांक हांव परत एकदा पयलींच आभार मानता तेंचे सगळ्यांचे. कारण म्हाका खबर आसा बोडगेश्वर म्हणटकूच बुधवार आयतार गर्दी जाता, तितून कांय दुबाव ना. गोंयचे सगळे म्हाका दिसता भावीक हांगासर येता. तशेंच येता त्या श्रावणाच्यान नवीन कमिटी जी आमची निवडून दिल्या महाजनांनी आणि पयलीं आमचे म्हाका दिसता श्रावण सुरू जाता पयलो आयतारूच सुरू जातलो. प्रत्येकानी येवचे, उर्बा वाडोवची. तशेंच आनी एक सांगपाचें म्हटल्यार पयले 27 जुलय सकाळी 10 आमची AGM आसा, जनरल बॉडी मिटींग. त्या खातीरूय प्रत्येक महाजनांनी येवचे. कारण आमी निवडून येयल्ले तेन्ना पयलींच सांगलेले सगळ्या कमिटीन रावन की प्रत्येक महाजन आसा पळय तेंच्यांनी मिटिंगेक येवपाचें आणि आपले कितें बरें वायट कितें आहा तें सांगपाचें. कारण आमकां तेतूंतल्यान सुदारणा करपाक मेळटा. आणि कमिटी आहा ते आमी अशें फुडें सरल्या की महाजनांक विश्वासान घेवन जे कशें करपाक जाय तेचेर आमी फुडें सरतले. म्हणून जर आमी जनरल बॉडी मिटींग जर पयली जाल्यार म्हाका दिसता कमीत कमी आमकां महाजन दिसपाक येता. पण म्हाका दिसता भरघोस लोकांनी भायर सरपाक जाय. तशें इलेक्शनाक मतां मारपाक भायर सरलेले तशें म्हाका दिसता येता त्या आमच्या आयतारा जनरल बॉडी मिटिंगेकूय महाजनांनी येवचे आणि बरें वायट कितें आहा विचार ते करचे. त्या कारण पयली मिटींग आमची आणि सुरवातूय आमी बरी करया आणि येता तो टर्म जो आसा देवाच्या आशिर्वादान बऱ्या खातीर कितें तरी करून दाखोवया. देव बरें. हेच्या पयलीं जी आपली कमिटी आसली तेंच्यांनी सुवर्ण अलंकार आसा पळय ते देवा घालतले ते सेम तशेंच आसतले. हय, ह्या वर्सा सुद्दां आमी जे आमचे मशाल आसा पळय भांगराचे मशाल ते घालतले. तशेंच राजदंड आसा पळय तो आमी प्रत्येक वर्सा जशें घालता म्हणजे रविवार आनी बुधवार ना बुधवारूय घालूंक
विचार करूया. रविवारच्या रविवारचे आमी जे अलंकार आसा पळय, जे भांगराचे अलंकार आसा, मागीर गळ्यान सरपळी, मागीर तुजे हे आसा कडे आसा भांगराचे, मुकुट आहा, ते सगळे आमी प्रत्येक त्या खातीर तो एक विशय आमचो चुकलेलो. त्या खातीर ते आमी घालतलेच वार्षिक पद्दती प्रमाणे सगळे अलंकार आमी देवाक घालतले. आनी दुसरो म्हणजे आनी एक विशय आसलेलो की आमी सदींच तुमचे म्हणजे आभार मानता, कारण तुमी आमची पब्लिसिटी करता. म्हणजे तुमी डिजिटल मिडिया येता पळय, आमी तुमकांय म्हणटा की तुमकांय थँक्यू म्हणटा, कारण तुमच्या तर्फे म्हणजे आतां आमी मुलाखत घेतली, पण तुमी हे सोशल मिडियाचेर घालतात, तशेंच पेपराचेर पब्लीश करता. आनी हे म्हाजी तुमकां म्हणजे आमच्या कमिटी तर्फे रिक्वेस्ट आसा की तुमी ही पब्लिसिटी करची, कारण जशी सोशल मिडियाचेर पब्लिसिटी येता, पेपरार सुद्दां येता, पण चडशे लोक वाचूंक शकना ते. पण हे सोशल मिडियाचेर जशे न्यूज गेलो जायना की प्रत्येक जण आपल्या मोबायलाचेर पळयता आनी त्यामुळे खूबशी पब्लिसिटी जाता. म्हाका खरेंच गिरीश तुमचे थँक्यू म्हणूंक जाय. तशेंच आमचो शिरोडकर आसा, ताकाय आमी थँक्यू म्हणटा की तुमच्या तर्फे म्हणजे तुमी आमकां खुबशे प्रोत्साहन दिल्लेले आसा. आमी पळयलेलें आसा की तुमी आमकां खूब हेल्प केल्लो आसा. फाटीं आमची केसी जाले तेन्नाय तुमी आमचे हे केल्लेले आसा. प्रत्येक टायमार तुमी न्यूज हाडलेलो आसा, आनी त्या बद्दल हांव तुमकां मनांतसून तुमचे आभार मानता.